बेन्यू सर, आयज तुमी प्रेसा आपयले कितें इशू आसा? पळय इशू म्हटल्यार कितें जाणा न्हू, आयज हांव कालांगूट माड्डो वाडो उबो आसा आमच्या ट्रॅफीक सेला फुडल्यान. आमी पळयता की हांगा जे सिवरेजाचे जे हे मारलेले मॅन होल मारलेले, चेंबर मारलेले, ते हर 2-2 म्हयन्यांनी कोंचोवन पडटा. हेच्या पयले आमी पळयलां की तूं तर हांगासरसून तूं आनी 20 मिटरांक वयशी थंयचर एक चेंबर आसा, तो ताणीन आयज 6 म्हयने जाले ताका रिपेर करून. 6 म्हयने आनी तेचे कुशीकूत आनी एक 20 मिटरांक आसा. दोगांयकी 6 म्हयने जाले आयज पासून त्या रस्त्याक तेणी डांबूर घातलेलो ना. आयज पासून इतले त्रास जाता ह्या रस्त्याक आमकां भायर आनी भितर सरपाक की कोणाकूच हेचे पडलेले ना. 6 म्हयने म्हणजे पळय तूं 6 म्हयने जाले हेका, आयज पासून ताका डांबूर घातलेलो ना आनी ते थंयचरूच आसा. आतां पळय ह्यो 50 मिटरा भितर ह्यो आनी ह्यो आतां चालू आहा. म्हणजे ही सिवरेज सिस्टम जी आसा ही कालांगुटान सारकी फेल जाल्ली आसा. ह्या सिवरेज सिस्टमाक आयज 14 वर्सां कोबाद जाता. 14 वर्सां जालीं, पूण आयज पासून ह्यो सिवरेज जो आसा ह्यो आजून पासून ह्यो फंक्शनल जाल्लो ना. पंचायतूय मानून घेता, सरपंचूय मानून घेता आनी MLA मानून घेता की हो प्रोजेक्ट जो आसा तो फेल जाला. जरी तो प्रोजेक्ट तर फेल जाला जाल्यार हो रिपेर करपाक तुमी टॅक्स पेयराचो मानीक पयसो कित्याक इबाड करता? हाका माती घाला आनी पुरोया मरे तुमी. कित्याक दवरला हाका? हातून फायदो ना. जरी तो तुमी मानून घेता की ह्यो सिवरेजाचो प्रोजेक्ट जो आसा तो फेल जाला, तो बंद करा. कित्याक बेश्टे लाखांनी लोकांचे पयशे टॅक्स पेयराचे पयशे तुमी फेल करता? हें अशें जावपाक जायना. आनी म्हाका दिसता की आतां थोडेच दीस उरले इलेक्शनाक. जे थिंगासर जे 2 चेंबर सोडले डांबूर घाल नासतना, म्हाका दिसता ते इलेक्शन लागीं पावता म्हाका दिसता आमचो आमदार जो आसा ताका रिपेर करतलो. कित्याक जेन्ना जेन्ना एक म्हणणें आसा की जेन्ना आमी म्हणटा की डांबराचो वास येता म्हणटच आमी समजपाचें की खंय तरी इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून. आतां थोड्या दिसांनी पावस येवपाचो आसा आनी पावसान तुमकां दिसता की काम सोंपतलें म्हणून, कित्याक ते पावसान हांगा सगळो तो रस्तो मॅस जातलो, हेजें कितें म्हणटा? पळय मॅस जातलें कितें? हो जो आसा हो फाटलीं 10 वर्सां जालीं हो लिकेज जाता. फाटलीं 10 वर्सां. ताका 10 वर्सां पासून कोणूच हात लायलेलो ना. आयज 10 वर्सांनी इलेक्शन लागीं पावलां, ताका लागून हो जो चेंबर आहा तो आयज रिपेर जाता. नाजाल्यार म्हाका दिसना हेवूय चेंबर रिपेर जातले आहलेले म्हणून. 10 वर्सां जालीं हो सिवरेज जाता आनी हांगासरूच मातसो फुडें हांगासरूच गेल्या टायमार एक ट्युरिस्ट स्लीप जावन पडलो. कित्याक जेन्ना हेचें उदक जेन्ना हे चेंबरांतले भायर सरता तेन्ना ह्या रस्त्याक जो आहा शो मांडटा आनी शो मांडून हांगासर एकटो पडलेलो आहा आनी भरपूर इंजर्ड बीन जाल्लो आसा. कळंगूटचो सरपंच सदांच म्हणटा की BJP गव्हर्मेंट हे कळंगूट खातीर हाफ मदरली ट्रिटमेंट दिता म्हणून. तो तूं एग्री करता? ती हाफ मदरली ट्रिटमेंट दिता हे हांव एक टायमाक मानूंक शकता, पूण आमचो सरपंचूय आमचो BJP सरपंच मरे. ट्रायपल इंजीन म्हणटा पळय तशें. ही वस्त सरपंच सांगप म्हटल्यार म्हाका पासून लॉस दिसता. कित्याक ही कामां तेणेन करून घेवपाक जाय. कारण तूं BJPच्या हेचेर तूं तिकीट लडलेलो आहा, तूं कॉन्टेस्ट केल्लें आहा, म्हणजे तुवें खंय तरी हिंगा लक्ष दिवन पळोवपाक जाय. गव्हर्मेंटाक प्रेशर करपाक जाय. अशें न्हू की खाली तूं BJPन रावलो आनी हें काम जाता तो हें सोडून घातलें, जायना तशें तें. जरी तर म्हजेंच तर काम जायना जाल्यार हांवें थिंगा रावन फायदो कितें मागीर? सरपंचान बीन चिंतपाची गरज आहा.